मंगळारा सांखळेच्या रवींद्र भवना कुशीक बांदकाम सुरू आशिल्ल्या सेप्टिक टाकयेंत मस पडली। या घडणुके उपरांत दिवचलच्या उजो पालोवपी दळान मशीक टाकयेंतल्यान यशस्वीपणान वयर काडली। फुडारांत अशे तरेच्यो घडणुको आडावपा खातीर बांदकाम थळांचेर कितें तरी उपाय चालीक लावप गरजेचें आसा अशें उजो पालोवपी दळाचे मुखेली अधिकारी प्रल्हाद देसाय हांणी सांगले। पळयात। म्हाका आतां हांव गणपती पळोवंक गेल्लो न्हू तेन्ना घरा कडेन येयलो आनी नाल्यार हांव घरा कडेन ते आसलो। हांगा तुमी कोण रावना? ना, हांगा हांव डेली येता वयता पूण गणपती आतां 5 दीस आहा म्हणून हांव घराच कडेन आसलो न्हू। हे कितें म्हणून हे टॉयलेटीक हे अजून बांदूंक ना ते? ना, बांदूंक ना, अंडर कन्स्ट्रक्शन। कन्स्ट्रक्शन आतां चवथ जाली काय करची केले, चिरे बी हाडून दवरल्या। हे खंयच्यान येयले असो दिसता म्हाका? अशी हे सायडीसून येयली ती। ओपन आसात स्पेस तेजा? ओपन आहा ते। आनी आतां काडली तिका न्ही? हय, काडली बरे भाशेन काडली। म्हाका चौदा पंदरा एक कॉल येयले की हांगा रवींद्र भवन थंय एक मस टँकान पडल्या म्हणून आमी इमिजिएटली टर्न आउट केलो आनी हांगा येयले आनी तिका रोप आनी खडोन तिका टँकांतल्यान वयर काडली। ओके, कोण कोण कितके जाण आसले तुमचे पर्सनल्स? आमी जवळ जवळ 6 फायर फायटर, एक ड्रायव्हर ऑपरेटर आनी हांव टीम वचून तिका भायर काडली। अश्यो केसी भायन बी पडपाच्यो कित्याक घडटा ह्यो? म्हणजे मोस्टली ज्यो टँकी आसता त्यो ओपन दवरतात ते आनी तांकां एक इन्स्ट्रक्शन आसपाक जाय की त्यो ज्यो टँकी मारतात बांदतात त्यो पुरपाक जाय जावं किंवा ताका कितें तरी सेफ्टी घालून हे करपाक जाय। त्या खातीर अश्यो इन्सिडंट घडत आसा। म्हणजे हालींच्या हालीं खूब घडल्यात? हालींच्या हालीं खूब घडल्यात। कुत्रे, माजरां, तशेंच म्हशी, कितें मनीस सुद्दां पडपाची शक्यता आसता। सो त्यो टँकी आहा त्यो ओपन दवरपाच्यो न्हू, त्यो तेंच्यांनी एक तर सेफ्टी घालपाची किंवा पुरपाच्यो। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।